आपल्या हॉलमध्ये जमलेलो आहोत, कारण आपल्याला सर प्रवीण आर्लेकर सीसीटीव्ही म्हणजे क्लोज सर्किट टेलिव्हिजन चा संच देणार आहे. तेव्हा तरी एक दोन वर्षापूर्वी आमच्या शाळेने, म्हणजे आम्ही त्याला विनंती केली होती की आम्हाला सीसीटीव्ही द्यावे आणि आमची ही इच्छापूर्ती करण्यासाठी आज सर प्रवीण आर्लेकर सर आणि रंगनाथ कलशावकर सर आपल्या हॉलमध्ये त्या कामासाठी आलेले आहेत. आणि ह्या फंक्शनसाठी मी तुम्हा सर्वांचे, व्यासपीठावर सर्व मान्यवरांचे हार्दिक स्वागत करते. मी आता आपले स्टडी सर यांना विनंती करते की त्यांनी व्यासपीठावरील मान्यवरांची थोडक्यात ओळख करून द्यावी. उद्योग महामंडळाचे अध्यक्ष, आमचे इश्ट बाब प्रवीण आर्लेकर. कालूच जेन्ना आमचे मॅडमीन सांगलें, फाटीं 2 दीस आदीं सर येवपाचो आसा म्हणून, आनी हांवें आमचो एक बायबल, कॅथलीक बायबल, हो बायबल उगडलो आनी ताचेर दोन कोट्स आसात आनी तांतल्या कोट्सांतलो हांवें एक कोट सिलेक्ट केलो and it is said in English, "Knock and the door will be open, seek and you will find it, ask and you will receive it." दाराचेर मार आनी दार उगडटलें, सोद आनी तुका मेवतलें, मार आनी मेवतलें. म्हाका दिसता आयज खरेंच आमकां खुशालकायेचो दीस. जो अनुभव म्हाका म्हज्या इश्टाचो मेळ्ळो आसा, तो प्रवीण आर्लेकर, न्हूच आमदार आसतना, पूण आमदार आसतना आसच्या आदी सुद्दां आमकां ताणें ही शाळेक खूब करून जायतो हेल्प केल्लो आसा. जेन्ना महामारी कोवीड 19, आमकां ताणें आपल्याच्या बोल्सांतले पयशे खर्च करून आमकां ताणें सवलत वायफाय फॅसिलिटी दिली. आनी त्या वेळार खरेंच आमकां हांव डिफिकल्ट जातालें, पूण त्या वेळार आमचे मदतीक तो पावलो. ताका आमी विचारून सुद्दां नासले. उपरांत आमचो इश्ट, आमचो स्टुडंट दक्ष पोजी, differently able person, differently able student, ताका ताणें व्हील चेअर दिवन आमचे शाळेक ताणें मदत केली. जायत्या वाटांनी ताणें आपणाचे हात बोट लावन ही शाळेक आपुलकी दाखयल्ली आसा. आमदार कसो चड उलयना. I would always say is humble, simple and very generous. काम उलोवप थोडें पूण काम खूब. जावं ते सोशल फिल्डान, भौशीक वाठारान जायते गव्हर्मेंटाच्यो सवलती आसा, जाय जायते गव्हर्मेंटाचे डिपार्टमेंट आसा. एड्युकेशन फिल्डान, social welfare, child and women development, both 100 कोटीचो ताणें एस्टिमेट सँक्शन करून कामाक सुरवात केली आसा. It's a great achievement. मंडळाचो आमच्या सीसीटीव्ही कॅमेरा आयज हँड ओवर करपाक आयिल्लो आसा. त्या प्रोग्रामाक हांगा उपस्थित आसलो आमचो कोरगांवचो झेडपी, तशेंच कोरगांवचे आमचे पंच, तशेंच आमचे सगळे इतर मान्यवर आनी तुमी सगळे स्टुडंट्स, प्रिंसिपल, टिचर्स. आयज म्हाका खूब बरें दिसता जे म्हाका काम करूंक मेळटा, जे आयज स्कुलान, कित्याक ह्याच स्कुलान न्हू आनी खुबश्या स्कुलांनी हांवें सीसीटीव्ही कॅमेरा हांवें स्वताचे म्हाज्या खर्चान दिल्ले आसा. हे आयज आमी हांगासर झेडपी फंडाचो हे तुमकां सीसीटीव्ही कॅमेरा आयज तुमकां हँड ओवर करपाक हांगासर येयल्ले आसा. हे आमच्या भुरग्यांक लागून हें प्रोटेक्शन, कित्याक जेन्ना भुरगीं दुसरे वायट हितून कोणी भायलो हांगासर भितर येवंक शकता, ताका लागून हें प्रोटेक्शनाक लागून आमी हें तुमकां दिता, जे आयज सगळ्याकूच आमच्या प्रिंसिपल, टिचर्स सगळ्यांक नदर दवरूंक शकना. स्टुडंट खंय वयता, केन्ना येता, ताका लागून हें तुमी बी इतलें प्रोटेक्ट, म्हणजे तुमी बरें करून रावचें आसता. जे भुरगीं आयज शिकोंक येता, तुमी शिक्षणाचेर लक्ष दिवचें, बाकीच्या गोश्टीचेर लक्ष दिवचें न्हू. आनी जे पळय आयज तुमी शिकोंक येता जाल्यार स्कुलान मेन म्हणटा ते आमचे जे प्रिंसिपल, टिचर्स जे तुमकां शिकयता, तांकां बरो रिस्पेक्ट दिवचो. जे तुमी आवय बापायक रिस्पेक्ट दिता, तसो तुमी जे प्रिंसिपल, टिचर्स स्कुलान आसा, तोच रिस्पेक्ट तुमी तांकांय दिवचो. तुमकां आवय बापूय शिकपाक धाडटा आसत, ताका लागून इतलें उगडास करा, तुमी शिकपाक जाय तरी आवय बापायचें नांव आनी तशेंच स्कुलाचें नांव वयर काडपाचें. आयज भुरगीं आमची खूब बरें शिकतात, म्हाका खबर आसा सगळ्या स्कुलांनी बरें बरें रिजल्ट लागता. आयज आमच्या ह्या स्कुलांनी बी 100% रिजल्ट लागलेलो आसा. तशेंच विचार करा कित्याक फुडें बी तुमी 100% रिजल्ट घेतले म्हणून. जे आयज आमच्या पेडण्यान बऱ्यान बरी भुरगीं आयज आमच्या 94% घेवन आयज आमच्या कोरगांवचे खूब उमेद दिसता अशी भुरगीं बरी शिकली जाल्यार. हांव ते आयज एकटे आहा, तुमी तेका फायट दिवपाक तुमी फुडें येता, तुमी बरें येवची आनी बरें तुमकां पर्संटेज पडची. तुमी फकत शिक्षणाचेर लक्ष दिया, बाकीच्यो गोश्टी जाय त्यो सगळ्यो कळान दितल्यो. ज्यो आवय बापूय तुमकां खंय शिकपाक पासून कितें कमी पडलें जाल्यार हांव तुमच्या वांगडा सदांच आसतलो, तुमकां कसलोय सपोर्ट जावं शिक्षणाक जाल्यार हांव सदांच फुडें आसता. केन्ना खंयच्या भुरग्यांक शिक्षणाक हांव फाटीं रावूंक दिवचो ना. ताका लागून तुमी बरें शिकचें. तशेंच तुमकां सांगूंक सोदता जे कांय स्पोर्ट्सांनी तुमी भुरग्यांनी लक्ष घालचें आनी स्पोर्ट्सान आयज स्पोर्ट्सान तुमी बरें हें करशात जाल्यार तुमच्या हेल्थाकूय बरें पडटलें. कित्याक आयज तुमकां खबर आसा सगळे कडेन आयज भुरगे बसून धाकटे धाकटे भुरगे बसून आयज मोबायल घेवन हें करतात. ताका लागून मोबायल घेवन यूज जावपूच जावं, पूण तितलो टायम आसता, लिमीट आसता, त्याच लिमिटीन तुमी मोबायलूय यूज करात. कित्याक जेन्ना मोबायलाक चड इंटेन्शन वयता तेन्ना तुमच्या शिक्षणा वयलें लक्ष वयतलें. ताका लागून मोबायल हो कमी यूज करात आनी जाता तितलें शिक्षणाचेर लक्ष दियात, तशेंच स्पोर्ट्साचेरूय बी लक्ष दियात. कित्याक आयज आमच्या पेडण्यान भुरगे खुबशे स्पोर्ट्समॅन आहा, स्पोर्ट्स गर्ल्स बरे आहा. ताका लागून तुमी बी बरे स्पोर्ट्सान भाग घेवचे. तशेंच तुमी खंयच्याय आयज आमच्या पेडण्यान म्हणटा कलाकाराची खाण, ताका लागून ही बी तुमी जे कांय आयज कलाकार आमचे आसात, बरें बरे कलाकार जावन आमच्या पेडण्यासून गेल्ले आसात, बरें बरे कलाकार आमच्या इंटरनॅशनल पासून लेवल पावलेले आसात. तशेंच म्हाका दिसता तुमी नांव दवरचें आमच्या पेडण्याचें आपोवन, तशेंच तुमी बरें रावतले अशें म्हाका दिसता आनी बरें शिकतले. ताका लागून आयज तुमकां एक CCTV camera दिल्ली आसा आनी म्हाजो सगळे सपोर्ट ह्या स्कुलाक जाय जाल्यार हांव केन्नाय तुमच्या वांगडा आसतलो. तुमी केन्ना